परवरी साल्वादोर द मुंद वाठारांत आशिल्ली 3200 चौखण मीटर जमीन हडप करपाच्या प्रकरणात भाजपाचोच मंत्री सामील आसा असो दावो काँग्रेसीचो आदलो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान केला। ह्या मंत्र्याची चौकशी करून ताका मंत्रिमंडळांतल्यान काडून उडोवपाची अशी मागणी गिरीशान केला। ह्या जमीन हडप प्रकरणा विशीं मूळ कागळ ह्या जमिनीचो पॉवर ऑफ एटर्नी आशिल्लो फ्रांसिस्को फर्नांडीस हांणी 20 जुलय 2022 दिसा परवरी पुलीस स्थानकान दिल्ली। पूण परवरी पुलिशेन राजकीय दबावा खातीर आयज मेरेन ह्या कागाळीचेर कांयच कारवाय करूंक ना अशें गिरीश म्हणटा। आतां हे प्रकरण SIT कडेन पावला, ताका लागून मुखेलमंत्र्यान ह्या प्रकरणात आशिल्ल्या कॅबिनेट मंत्र्याक काडून उडोवचो अशी मागणी गिरीशान केला। गेले 2 महिने हांव सातत्यान मुख्यमंत्र्या कडेन मागत आसा की जमीन हडप प्रकरण हाचेर जो मंत्री जो मास्टर माइंड आसा ताका इमिजिएटली ड्रॉप करपाची गरज आशिल्ली। पूण आमच्या मुख्यमंत्र्यान मौन धारण करून तो ओग्गी रावलो। आयज हांवें पयलेंच जमनीचें एक प्रकरण जंय मास्टर माइंड एक मंत्री आसा ते आयज मुख्यमंत्र्याच्या मुखार दवरलां आनी मुख्यमंत्र्याक आव्हान केलां की ह्या प्रकरणाची चौकशी कर आनी तो मंत्री कोण तो लोकां मुखार हाड आनी त्या मंत्र्याक इमिजिएटली ड्रॉप कर। ही साल्वादोर द मुंद हांगसर जवळ जवळ 3250 स्क्वेअर मिटराची जमीन, जी जमनीची खरे मालक आसा एंथनी रिबेलो आनी बाय हेझल मेंडोन्सा आनी हांचो पॉवर ऑफ एटर्नी होल्डर बॉब्सालिस फर्नांडीस हांणी ही कंप्लेन विजिलन्साक दिली, पंचायतीक दिली आनीक पुलिसां कडेन दिली। पूण सरकाराच्या दबावाचेर पुलिसांनी हाचेर कांयच चौकशी केल्ली ना। ही कंप्लेन आतां SIT कडेन केल्ली आसा। सगळे प्रकरण हे सरकारा मुखार आसा। हांव मागता सरकारा कडेन ताबडतोब हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन इमिजिएटली जावचें आनी सत्य लोकां मुखार येवचें। तशेंच हांव SIT कडेन मागता की जे राजकारणी जे पॉलिटिशियन प्रकरणांत इन्वॉल्व आसात तांची नांवां मुख्यमंत्र्याक भिनासतना मुख्यमंत्र्याच्या दबावाचेर येनासतना ती नांवां तुमी पब्लिकली जाहीर करची। हाचेर योग्य कारवाई जायना अशी दिसली जाल्यार हातूंतलें हांव दुसरें प्रकरण थोड्या दिसांनी मुखार हाडटलों।